बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तान कर्मेलित याजक दावन मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज डिसेंबरची 8 तारीख. मोरियेसो पाप खत नसता गर्भी संभव ही परब हो दाबाजो आज आम्ही संभ्रमतो. ऐसो वांजेल ऐकून या फेस्ताचो महत्व आणि देवाच्या उतराचो संदेश समजूंक प्रयत्न करूया. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वळी 20 आणि 30 आणि 8 पर्यंत. सोव्या महिन्यात देवान गब्रियल दूताक गलिलेयाच्या नजरेत नावाच्या एका शहरांतले एक औंकवारीसरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागी करार जाल्ले. ते औंकवारीचे नाव मोरी. देवदूतो भितर सरन तिचे लागी म्हणालो, नमान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे सांगता आसा. ही उतरां ऐकून मोरी सगळीच शेरमेली आणि हो नामान कसलो जाव येत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तो वळू देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातेली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नतचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत्य आचचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी औंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नतची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मच्या भुरग्याक भाग्यवंतो देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेले तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पोराची साकर्न. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भावनो नी भणिनो, आज आमी मोरयेचो पाप खत नासता गर्भी संभव, इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ऑफ द ब्लेस्ड वर्जिन मेरी हाचो दाबाजो सोलेमनिटी आमी संभ्रमता. आतां हे फेस्त कितें वा कसलें फेस्त म्हणून विचारलें जाल्यार सर्ताव आयकूंक मेळची जाप मोरयेचो वा मोरयेन जेजूक गर्भी संभवलें फेस्त म्हणटात. आनी ताका पूरक जावन ह्या फेस्ताचो वांजेली आसा.
मोरयेन जेजूकू आपणाच्या गर्भांत घेतले फेस्त म्हूण वा गर्भ संभोवलेले फेस्त म्हूण. पूण मुगेल भावन आनी भयणीनो, आज आमी संभ्रमचो मिस्तेर तो न्ही, बदलाक जेजूकू आपणाच्या गर्भांत संभोवंक मोरयेन पाप करत नासता अन्नाचे उदारी गर्भ संभोवंक आसलो तें फेस्त. म्हणजे देवान आपणाच्या पुताक एक आवय जावच्याक मोरी एलिझाबेथीच्या गर्भांत गर्भ संभोवत असताना तिका मूळ पातकांतले राखले. आणि हे सत पापा पियुस 9व्यान 1854 इसवेच्या डिसेंबर 8 तारीखेर इन एफेबिलिस देयूस म्हणजे ताणे एक अधिकृत पत्र बरयल्लें. पेपल डॉक्युमेंट म्हणटात, पापाचे अधिकृत पत्र. ताचें नांव जावन आसा इनएफिबिलिस देयूस. आणि त्या पत्रांत ताणें परगटलें की मनशा कुळाक सोडयल्ल्या जेजू क्रिस्ताच्या पुण्या फळा वरवीं आणि सर्व सक्तीभोवतू देवान फावो केल्ल्या कुरपे आणि विंचोवणे वरवीं भागेवंत अवकार मोरी आपल्या गर्भे संभोवाच्या पयल्या घडयेतावनूच सैंबीक पातकाच्या कथावीन आसले देवान उगडापे केल्लें सत सर्व भावार्थ्यांनी अचल तीर भावार्थान पातयेवंक आमी तें मानताव, परगडताव आनी विवरताव म्हणून सांगलें. सिंपल तकली उण करीचें म्हणना. एक मोरी अन्नाचे उदरी म्हणजे तिच्या आवयचे उदरी गर्भ संभोवत असताना देवान तिका मूळ पातकांतले राखले. आमी हर एकलो जल्मत असताना मूळ पातकाच्या कथा वरवीं जल्मताव. आदाम आनी येवेन देवा विरोध वचोन आदारलेले पातक. पूण देवान मोरयेक त्या पातका वरवीं राखले. कारण कित्याक तिका ताणें आपणाच्या पुताची आवय जावन विंचलेली देखून. आता ह्या विशयांत पवित्र पुस्तकान खंय बरोवन ना, पूण पवित्र सभा अधिकृत रितीन हे एक सत म्हूण परगडता. आनी तें सत कोणें परगट केल्लें? पापा पियुस 9व्यान केदाळा 1854 डिसेंबराच्या 8 तारखेर 1854. आनी कशें ताणें परगटलें? ताणें एक पत्र बरयलें आनी त्या पत्राचें नांव इनएफिबिलियुस देयूस. सिंपल. साद्या उतरांनी सांगचें जाल्यार आनी समजोना जाल्यार चिंत्या वाटेर चलोवन वता आसतना एक बांय आसा आनी आमी वचून वचून त्या बांयन पडटाव. आतां आमी सकयल पडले उपरांत भोव मारतना एकलो येवन आमकां सोडयता. आमचें साल्वासांव त्या रितीन समजलें जाल्यार मोरयेक त्या फोंडान पडच्या पयलेंच देवान राखलें. सिंपल रितीन समजोवचें जाल्यार आसो. आतां आमी म्हळें 1854 इसवेंत पापान मोरी खत नासता गर्भ संभोवली म्हूण परगटलें. तर ताच्या पयलें
ह्या विशीं कांय पातयेणी नातिल्ली गी लोकांतय आसल्ली आसल्ली. पवित्र सभेच्या सुरवेर तावनूच मोरी पाप कत नासता गर्भी संभोवलें सत क्रिस्तांव पातयेताले. आनी पाप साहेबान अशें हें सत परगट करीचे जाल्यार लोकांतय आसली पातयेणींच आधार. एक 1830 ह्या इस्वेंत एक लोरेट्टोची लदीन म्हूण आसली. आतां कशें मोरयेची लदीन आसा आमकां, तशेंच लोरेट्टोची लदीन म्हूण आसली. आनी त्या लदिनेंत एक असो उलो आसलो. कसलो उलो? पाप कत नासता गर्भी संभोवले राणये आमा पासोत विनती कर. पळया लोकांतय आसली पातयेणी. इनेफेबिलियुस देयुस हे पत्र परगटलेल्या 4 वर्सां उपरांत 1850 इस्वेंत लुर्दांत मोरी सा बेर्नेदेत सुबिरोक दिश्टीक पडले. आनी त्या वेळार दिश्टीक पडलेल्या वेळार मोरी म्हणटा पाप कत नासता गर्भी संभोव म्हणून. मोरी तिका कशें इंट्रोड्यूस करता, तिचें नांव कितें म्हूण सांगता? पाप कत नासता गर्भी संभोव. म्हणजे जे कितें पाप साहेबान परगटलेलें ताका मोरी आपणाचे सहमता, आपणाचे ओप्पिगे दिता म्हूण आमी समजूं येता. हो न्हू न्ही भयणीनो, ह्या फेस्तांतावन आमी कितें शिकचें? पळया, आयच्या पयल्या वाचपांत आदाव आनी एवेन देवा विरोध पातक आदारलें आनी पाताक आदारलेंच तांकां लज दिसली आनी ती लिपोवन रावली. पूण देव तांची पाट सोडिना. तो येता तांकां सोदून आनी म्हणटा आदाव तूं खंय आसाय? आदाव सदांय आसच्या जाग्यार नातलो, कित्याक तो लिपोवन रावल्लो. आनी देव म्हणटा तूं खंय आसाय? पळया, आदाव आनी एवेन पातक आदारलें जाल्यार देव तांकां सोदून आयलो आनी पयलें तांचे थंय आसलें तें स्वतंत्र, तांचे थंय आसली ती कृपा परत्यान दिवंक तो आशेलो. तो जावन आसा देवाचो मोग. पूण आदाव आनी एवेन कितें केलें? तें आपोणें स्विकार केलें ना. भावन आनी भयणीनो, आज हें फेस्त आमी संभ्रमत आसतना कशें मोरयेन संपूर्ण रितीन आपणाकच देवाक समर्पिलें आनी तिचे थंय ताणें ओतलेल्या कृपे मोरिफात ती सदांच कथावेन आनी नितळ आनी निर्मळ रावली. तशेंच आमी पातक साणूंक, देवाक वळखूंक, ताच्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमकां मेळचें तें आपोवणें स्विकार करन मोरये भाशेन नितळ आनी निर्मळ जिणी जिवंक आमकां आपोवणें आसा. अशें करचें तें तीच मोरी म्हाका आनी तुका गरज आसची कृपा आपल्या पुता लागची मागून धाडू. भवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन सर्वेस्पराक एक नवें गीत गावंक आपोवणें दिता. कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्य खंडीत जावन पातकाच्या कोणांत आशिल्ल्या मनशा कुळाक आपणाच्या पुताक सोडवंदार जावन धाडन
वयर काडचें तसलें एक काम, एक मिसांव ताणें केलां आनी ह्या मिसांवा खातीर मोरयेक ताणें विंचलें आनी तिका खतावीन सांबाळलें. मनशा चरित्रांतलें व्हडलें काम म्हळ्यार मनशाक पातकांतलें सोडयल्लें. असल्या मोगाळ देवाक स्तुती गावन ही किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्ये. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्ये. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्ये. ताच्या उजव्या हातांत आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायलां. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्ये. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपलें नितिवंतपण ताणें उगाडलां. इस्रायेलाच्या गरण्यातय ताका आसलेल्या दृढ मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो ताणें उगडास काडला. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्ये. प्रितुमेर शेकानशेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर निवासियानो, सर्वेस्पराक जैत ताळो काडा, उल्हासान गितां गावन ताका वाकणा. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्ये. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक आईच्या दाबाजाचे उल्हास हांव पाठयतां. भाग्यवंत ओंकार मरियेचो निश्कळंक गर्भी संभोव हॅपी फिस्ट. ते सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन पियुष सिल्वेस्टर फर्नांडीस किन्नीगोळी मंगळूर तावन, शॉन डिसोजा शिरवा उडपी तावन, रेमन लुईस बोळयेर आंबेंबळ तावन, कॉसेस सिक्वेरा लोरेटो बंटवळ तावन, लविना कार्लो मंगळूर तावन, अन्ना फर्नांडीस मुंबय तावन, सिस्टर नीना आनी सिस्टर एलिझाबेथ दोगांय करमेलेत तुमकां सुमेस्तां जल्म दिसाची सुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता एंटनी आनी लिल्ली सल्डाना मीरा रोड मुंबय तावन लग्न जिविताची 25 वर्सां संपयतात. हॅपी सिल्वर जुबिली तुमकां. तुमचेर देवाच्या आशिर्वादां सदांच आसूं. त्या सांगता देवादीन अजय जॉर्ज हाका सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.